नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांवें ही फ्लॅट बिन्स म्हणजे सादे बिन्साची सादी उसळ. तातूंत हांवें पाव चमचो जिरो घातला, पाव चमचे सासवां घातला आनी थोडो हींग घातला, पाव चमचो हळद घातला आनी पाव चमचो गोडा मसालो घातला. हे सगळें आतां मिश्रण म्हणजे ही आतां शिजूंक दवरल्या. 1 कप उदक घालून आतां तातूंत सोय इल्ली घालतलें आनी 1 कप सोय घालतलें आनी इल्लें गोड घालतलें आनी चवी पुरतें मीठ घालतलें. तेन्ना ही आतां उसळ शिजूं दी. मागीर चवी पुरतें मीठ घालतलें आनी गोड आनी इल्ली सोय. वाल अर्दी शिजिल्लें आसा तातूंत हें गोड घालता आनी अशें हें दवळून घेता. आनी ही जी सोय कातिल्ली आसा ती घालता. एक ल्हानशें वळें घेतिल्लें आसा ती सोय घालता. गोडो मसालो घातिल्लो आसा आनी इल्लो म्हजो घरगुती पाव चमचो गरम मसालो घालता आनी इल्लें मीठ घालता. पयलीं आतां हें आनी मातशें शिजूं दी ताचेर झांकण घालून दवरता अशें. हो पाव चमचो घरगुती गरम मसालो हो घालता आनी हें सगळें मिश्रण एकजीव करता आनी परत झाकून दवरता आनी मातशी शिजूं दी मागीर मीठ घालता. ही सादी उसळ कांदो टोमॅटो न घालता ही उसळ जाल्ली आसा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी कांदो टोमॅटो बटाट बी घालून मसाल्याची आलं लसूण बी घालून मसाला उसळ करूं येता. ही सणासुदीक अशी सादी गोडी उसळ बिन्साची अशी करूं येता. आतां आनी मातशें रावन गॅस बंद करता. तरेन ही बिन्सची उसळ जाल्ली आसा. हे पळय गोडी बिन्सची उसळ. हे पळय पूर्णपणे तातूंत तुमकां जाय तशी म्हणजे सोय चड घाल्यार सुद्दां जाता, तशें कांय ना. पण ती उसळ चविश्ट लागता आनी तुमी चपाती करत आसाल तर चपाती बरोबर, भाकरी बरोबर आनी जेवतना दनपारची सुद्दां अशी खाल्ल्यार जाता. तर ही आतां ही सादी बिन्सची उसळ जाल्ली आसा. तातूंत चवी पुरतें हांवें मीठ घातिल्लें आसा. हे पळय आनी तुमकां सांगिल्लें आसा गोडो मसालो पण घातिल्लो आसा आनी गोड्या मसालान सुको खोबरें आसता म्हणून हांवें सोय थोडी घातिल्ली आसा. आनी म्हजो घरगुती पण मसालो गरम मसालो गोवन टायप गरम मसालो हो घातिल्लो आसा. तर आतां ही उसळ जाल्ली आसा. तरेन ही सादी बिन्सची गोडी उसळ जाल्ली आसा. तुमकां जर ही रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.